त्यामुळे संशय जर पयलींच थारायलो डावट खावपाक लागले 21 दिसा पुरते 20 दिसा पुरते हे कोणाक कितें शंका आयली जाल्यार ती मनान भितर गिळात किंवा येवन कानान विचारात ती चर्चा करूं नाका इतले जर करशात जाल्यार विजय हो निश्चित आसा आमचे सगळे ताणें म्हाका सोमते फुडें दुखयलें बेकारी म्हणून अपक्ष आमदार बेकार नोकऱ्यो दिवंक शकना परत हांव फुडले हाडटा ज्यो कितें हांगा थोड्योश्यो नोकऱ्यो दिल्या त्यो हांवेनूच करून दिल्या आनी त्यामुळे सरकार आसत जाल्यार बेकार भुरग्यांक एक गॅरंटी धरा की 2 गोष्टींचेर हांव तुमकां परत गॅरंटेड सोल्युशन दिता एक म्हणजे 1 पयसो दिल्या शिवाय नोकरी मेळटली 1 पयसो दिल्या आनी दुसरी जी गोष्ट आसा ती म्हणजे 6 म्हयन्या भितर जर तुमकां काम धंदे आमी दिवंक शकले ना जाल्यार आमची बेकारी फक्त येवजणी चालू जातली जातून बेकार भुरग्याक 3000 रुपया ते 4500 रुपया पर्यंत स्टायपेंड मेळटलो आनी ताका जाय तें शिक्षण घेवपाक येतलें म्हणजे ताजी बेकार भुरग्याक वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो सरकाराच्यो तातूंत भितर काम करपाचें तितलो पगार मेळटलो शिकून घेवपाचें आनी स्वताच्या पांयाचेर उबें रावपाक ही येवजण आमी हें करतले अनेक गजाली आसा हांव सगळ्यो सांगपाक वचना म्हाका दिसता सगळ्यो गजाली सांगपाच्यो गरज ना जेन्ना आमी सांगता एखादी गजाल करतले तेन्ना ती करपाची जीव तोडून आमची तयारी आसा हे सरकार जे आसतलें भारतीय जनता पक्षाचें ते 24/7 गव्हर्नमेंट आसतलें ते 24/1 गव्हर्नमेंट आसतना दिगंबर कामती दिगंबर कामत 3 दीस दिल्लीक आसता 3 दीस देव तीर्थयात्रा करता आनी 1 दीस सरकार चलयता आमी 7 दीस सरकार चलयतले आनी चुकून जर एक काँग्रेसच्या हातान गेले जाल्यार विचार केला कितें आसलें तें विचार करात 100 फॅमिली मेळून 12 सीट एक्सटेंडेड फॅमिली घेतली जाल्यार दयानंद सोपटे सॅटेलायट म्हणजे विश्वजीत राणेचे सॅटेलायट कोण कोण आहा दयानंद सोपटे पण तो राजेश पाटणेकर नांव सुद्दां येता जालें उदय पालेकार आनी चवथो आशिश शिरोडकर सगळे गेले नको हांव कमीत कमी 3 आसा एखाद्या 4य जाय म्हणजे 12 ते 16 जाले तो विजय डिसोजा झगडटा आपल्या जावयाक दी म्हणून ते घेतले जाल्यार 17 जाले ह्यो 5 किंवा 6 फॅमिली सगळ्या गोंयचेर वांटून घेतली लूट कशी मारपाची ती राणे ते बार्देस पर्यंत 70 ते बार्देस तेवढे बाबूश मंसेराज आनी पांडुरंग मडकयकार तिसवाडी रवी नाईक फोंडा आनी चर्चिल आलेमाव एंड कंपनी सबंद सालसेत केपें काणकोण पर्यंत ही लूट मारपाक सुरवात करतले आनी म्हणून आमी मातशे जीव तोडून काम करूया गोंयचे बऱ्या खातीर गोंय जिखुया गोंय जिखता आसतना ज्या मतदारसंघात विधानसभा आसा म्हाका फोर्स करूं नाका विधानसभा पणजेन घालपाक कित्याक हांगा कॅपिटल ही जातून भितर विधानसभा आसता सत्ता जाली पक्षाक कॅपिटलांतल्यान विधानसभेन आपलो मनीस आसूंक जाय अशें दिसता सद्याची पर्वरीन आसा पर्वरी कॅपिटल जाल्ली आहे इनडायरेक्टली त्यामुळे कॅपिटलान जर आमी जिखूंक शकले ना जाल्यार खंय जिखतले असो हांव प्रश्न करता तुमकां तुमचे कडच्यान म्हाका एक आश्वासन जाय की आमी आयल्या ते हांगा सगळे किंतू विचार विसरून जिखपा खातीर आयल्या रे ना हात वयर करा मुठी करा वयर पळय कितले करता सारक्यो करा लचपाची गरज ना जिखपाचे आसत जाल्यार हात करू नका तो काँग्रेसचो हात त्यामुळे सगळे जाण मिळून ज्यो मुठी वयर केल्या पळय त्यो मुठी आतां सकयल केन्ना काडपाच्यो 6 तारखेक सीट दिवन सकयल काडपाच्यो इतले लक्षात घ्या हांव विनंती करता की परत एकदा तुम्ही सगळे जाण कष्ट करतले म्हाका कल्पना आसा तुमच्या कष्टाची म्हाका कल्पना आसा तुमच्या कॅपॅसिटीची तुम्ही सगळे कॅपेबल आसा तुम्ही हो सीट जिखपाचें ठरयलें जाल्यार 8 दिसां भितर पूर्णपणे वारे पसरतले पर्वरी जिखलो म्हणून ही म्हाका गॅरंटी आसा अनेक जाण आमकां मदत करपाक तयार आसा भायले लोक मदत करपाक तयार आसा ज्या लोकांचो पक्षा बरोबर संबंध ना अशे लोक तयार आसा हांव तुमकां इतलीच विनंती करता
तुम्ही मात्र काय फ्लॅंक प्लॅन करू नका. खंय तरी कोणाक तरी हे करपाक रिकपाक चान्स दिवं नाका. इतलें सांगता. म्हाका फुडें मयां वचपाचें आसा, त्यामुळे तुमचे हांव रजा घेता. पयलीं वचून हाज्या बद्दल दिलगिरी व्यक्त करून देव बरें करूं. प्रॉब्लेम जे आसा इलिगल हाऊसिंग किंवा गरीब मनशाक घर रिजनेबल रेटीन, ह्यो दोन्ही येवजणी आमच्या हातून आसा. ज्यांचे कोणाचे घरा बांदले आनी तांकां प्रश्न आसा, कारण एन्क्रोचमेंट जावन बी ते वर्सां भितर मेकळे जातले आनी तशेंच घर जायका ना किंवा कुटुंब व्हडलें आयलें म्हणून दुसरें घर जाय, ताज्या खातीर रिजनेबल हाऊसिंग स्कीम ही हाऊसिंग बोर्ड एक्टिवेट करतलो. त्या हाऊसिंग बोर्डाचो चेअरमॅन आणि मंत्री हांव आसतलो. इतलें तुमकां सांगता. म्हणजे तुमकां लक्षांत येतलें.